देव सगळे आमच्या दोन्ही हात उक्ते दवरया एनोंटिंग खातीर अभिषेका खातीर मागया देवाची कापल आनी कृपा झूण काण घेवच्या खातीर मागया सकळ एक गडीभर दोळे दांबा तुमचे कस्त तुमचे राहिल्ले अनवरां तुमचे राहिल्ली पिडाशडा तुमचे ते आयिल्ली सलवणी तुमचे ते आयिल्लें निरासपण सगळं जेजूक भेटून दिया लॉर्ड आय सरेंडर एवरीथिंग टू यू लॉर्ड जीसस तुम्हारे बिना हमारा कोई नहीं ए जहां में हम जिधर हम रहते हैं उधर से हमको आपको पुकारते हैं आप मुझे इसी वक्त अभिषेक कर दो पवित्र आत्मा की शक्ति से भर दो हमारा जीवन को बदल दो होसन्ना यहूदियों के राजा को होसन्ना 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 आने वाले राजा को होसन्ना होसन्ना यहूदियों के राजा को होसन्ना होसन्ना आने वाले राजा को मेरे छोटे हृदय से मेरे महान प्रभु की आराधना करूं टूटे हुए कुन को मेरे कुंभार के पास लाकर ठीक करने की विनती करूं मेरे छोटे हृदय से मेरे महान प्रभु की आराधना करूं टूटे हुए कुल को मेरे कुंभार के पास लाकर ठीक करने की विनती करूं होसन्ना होसन्ना यहूदियों के राजा को होसन्ना होसन्ना आने वाले राजा को होसन्ना होसन्ना यहूदियों के राजा को होसन्ना होसन्ना praise your name Lord आने वाले राजा को मिट्टी से बनाया गया हूँ फिर मिट्टी में जा मिलूं Yes, Lord Jesus. मिट्टी से बनाया गया हूँ फिर मिट्टी में जा मिलूं मुझ मिट्टी को महिमा में बदलने तेरी महिमा को त्याग दिया मुझ मिट्टी को महिमा में बदलने तेरे महिमा को त्याग दिया होसन्ना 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 यहूदियों के राजा हो होसन्ना होसन्ना आने वाले राजा को होसन्ना होसन्ना यहूदियों के राजा को होसन्ना होसन्ना आने वाले राजा को एकल्याच्या जिवितांत
वस्तू कसना वयर कसती येते आसात तकले उकोंक जायना असले कुटुंबांक आयिल्ले आसात हे कुटुंबाक जेजू ह्या वेळार सुटका दिती आसा असले कुटुंबाक सुटका दिती आसा थोड्यांक मस्त जेजू अभिषेक दिता एनॉइंटिंग दिता तांच्या दोळ्यांत तांव दुखां दिवंक आसा हे अभिषेक पवित्र आत्म्यान दिवचे काळजा थावन मागा कित्याक तो रायसो रायतो धनी असो धनी तो व्हरतो देव तो तुझ्या जिवितांत येवंक आशेता बागलां उक्ते कर तुझ्या काळजाच्या बागेल उक्ते कर ह्या सकडी Let your heart should be open right now in the name of Jesus Christ. Lord Jesus. Worship Jesus. The King of glory enter into our hearts. The King of glory worthy to be praised. Receive King of glory we anointing. welcome. Receive. King of glory we Receive welcome. the anointing in the name of Jesus. कदम लड़खड़ाते समय में तेरी कृपा संभाला मुझे Let your power flow, Lord. कदम लड़खड़ाते समय में Receive the power. तेरी कृपा संभाला मुझे मेरे कदम सिद्ध करके तेरी सेवा में कृपा से चलाया मुझे मेरे कदम सिद्ध करके तेरे सेवा में कृपा से चलाया मुझे Jesus. होसन्ना होसन्ना यहूदियों के राजा हो होसन्ना होसन्ना आने वाले राजा तू याशनी हो Hosanna. ओशिदियारिया Hosanna. यहूदिया का राजा तू होसन्ना होसन्ना आने वाले राजा तू मेरे छोटे हृदय से मेरे महान प्रभु की आराधना करूं टूटे हुए कुंभ को मेरे कुंभार के पास लाकर ठीक करने की विनती करूं मेरे छोटे हृदय से मेरे महान प्रभु की आराधना करूं टूटे हुए कुंभ को मेरे कुंभार के पास लाकर ठीक करने की विनती करूं होसन्ना होसन्ना आने वाला राजा तू होसन्ना होसन्ना आने वाले राजा को होसन्ना होसन्ना यहूदियों के राजा तो होसन्ना होसन्ना आने वाले राजा तो होसन्ना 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 होसन्ना
जो अभिषेक दिती आसा जायत्या जाणांक जेजू ताची साक्ष जावन जिवंक करपा दिती आसा जायत्या जाणांच्या जिवितांत बंधने सगळ्यो तुटून उडयती आसा जेजूया कडे The mighty anointing. You will see a new beginning. Trashrito torogolatria. Shrababarati kolorobo. Troto shitrabalara. No this तुमच्या जीवितांत येतो राहायच्या दिसा प्राश्लोको तोरोबो traboshradia rakido rogoshria prashrata tarakilo trobo gradia rashrito torobo Hosanna Yehudiyon ke raja ko Hosanna Hosanna आने वाले राजा को होसन्ना होसन्ना यहूदियों के राजा को होसन्ना आने वाले राजा को Thank you, Jesus. सगळं मी दिंबेरपडिया जेजू आमी स्वागत करूया मस्त जाणांक अभिषेक जाला मस्त जाणांच्या दोळ्यांत जावन दुखां देवल्या ते देवान दिलेले व्हडते अभिषेक आज तुमकां जेजून सुटका दिती आसा आतां ह्या वेळार आराधनाच्या वेळार संपूर्ण सुटका तुमकां दिती आसा जेजू ह्या जेजूक आराधना करा दिंबेर पडोवन ह्या उंड्याच्या रुपाखाल आमच्या मुखार जजूच्या जेजूक आमी आराधना करूया ताची स्तुती करूया ताका आमी महिमा दिवया ताका आमी वाखणया तसो मोग आमी नियाळया त्या मोगांत आमी रावया Haradan tuka somyachis Haradan tuka pavitratva Haradan tuka somyachis Worship your name, Lord. Worship you, Lord. Worship you, Lord. Worship you, Jesus. Worship you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Jesus.
करता स्तुती आराधना जीवनासाय आमच्या खालसा सर्पण करता नमस्कार जीवनासाय आमच्या खालसा सर्पण करता नमस्कार हालेलुया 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 पवित्रज्ञा पाराक्लीता करता स्तुती आराधना पवित्रज्ञा पाराक्लीता करता स्तुती आराधना आत्म्यात रावता कुलपेन भरता सर्पण करता नमस्कार आत्म्यात रावता कुलपेन भरता सर्पण करता नमस्कार हालेलुया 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 हीरवरे कलवरे द कशंदर बरे करबले द कलवरे द कशंदर बरे कर I worship you Jesus I thank you I praise you glorify mighty God hallelujah worship Lord hallelujah hallelujah हीरवरे कलवरे द कशंदर बरे करबले गुरु कलवरे द कशंदर बरे करबले कल hallelujah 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 worship you hallelujah hallelujah हमसे सड़वाना hallelujah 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 Jesus hallelujah hallelujah is your name Lord Jesus hallelujah Jesus एक रिवॉर जिसे कमी नमान करें ऐसे सब ग्लोदीस जिसे नम कांग सरे दूसरों दीसरे तेरे सोफाओं के लो जाइते उतर तने हम कांदिले तशा उतरम कांतरम ची मना काळे जतने उस वडाईली बावट हम चते चीवो के लो नियागड़िये जिसम कारमी आसा जिसो हम कमलों का इलाया सक्रामेदान उन्हें रूपाकाल तो क्रोस जरासा तो सुजेसु हमका संगता हड़लो हमका पदवी दिलो
शिसांक पदवी दिल्लो शिसां सांगाता वावुरलो असरी आनी खुनांनी तांची शिकवण ताणें थीर केली आज आमचे सवय आसो जेसू आमकां पदवी दिल्लो ताच्या नांवा मुखार सगळीं दिमी मोडटा सर्गी संवसारी पाताळी हरी एक जीब परगडता देवा बापाच्या महिमेक जेसू ख्रिस्त म्हूण सोमे आज आमी ह्या घडये जेजूक सोमी म्हणून वळखता ताचे समोर आमी आयल्या ताचे समोर आमी आसा आज बावडतान ताका आमी पळयतना बावडतान आमचो सोमी म्हणून आमी वळखतना आमचो आमच्या कुटुंबाचो आमच्या घरांचो जाग्याचो समेस्तांचो सोमी ताची पदवी आमकां ताणें दिल्ली त्या पदवेन ताच्या नांवान आमी मागतना आमकां हें सुटका दिता आमकां हांवें बरीं करता आमचीं घरां आमचीं कुटुंबां आमचेर वळणांतलीं बेसांवां कितें अडखळ आसा ती सगळीं सोमी पयस करता ही घडी ताका आमचो सोमी म्हणून आमी नमान करया लेट्स एक्नॉलेज हिम आमचो आमच्या कुटुंबाचो आमच्या समेस्त संगतीचो सोमी आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया सोमी आमकां ह्या घडये हे जावन हे घडतो सोम्याक आज आमचो मात्र आमच्या कुटुंबाचो जाग्याचो सोमी म्हणून स्विकार करचो म्हजे प्राण सांगा सोम्याचेचो सोम्याचेचो ह्या घडये तुजे समोर हांव आयला तुका आराधन करता नमान करता मान करता म्हजो सोमी म्हणून स्वीकार करता म्हज्या कुटुंबाच्या नांवान म्हज्या घरच्या नांवान म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका संध्यांच्या जिव्यांच्या मेल्ल्यांच्या समेस्तांच्या नांवान तुका आमचो सोमी म्हणून आमच्या घराचो आमच्या जाग्याचो आमच्या कुटुंबाचो आमचे म्हणलें जे कितें आसा समेस्तांचो सोमी म्हणून सोडवंदान म्हणून मान करता आराधन करता नमान करता परगडता हालेलुया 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 एकडी बोर मगाळ भवानी बहिणी कोणाक दिंबी घालूंक जाय तर दिंबी घाला नंतर तुमी बसशीत वा उबे रावयत कशें जाय तशें ह्या घडी आमी मागोंक वता प्रत्येक सुडके खातीर मागता एक घडी बोर मगाळ भवानी बहिणी आमी सुम्या मुखार आसा उडा आसा घडया सुम्यान आमकां जायती पदवी दिल्ली आसा आमकां देवाचें उतर सांगता मार्कस 16 आनी 18 वर्स सत्मान दिला कसला सगळ्यांची पदवी मेळटा मोशन आमी देवसार सोडय दिले आमी आमच्या जिवितांत केदोळें देवसारा कितें दिल्लें आसा तर खंयच्याय तरेन आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत ताच्या योजनाक आमी सही घाल्ली आसा तर आज जेजूच्या नांवान तें सगळें आमी पयस करया तसली योजना तसली संगतींक आमचे तान आमच्या कुटुंबांत आमी पयस करूंक वता आमी मागोंक वता ह्या घडये जेजूच्या नांवान ते सगळे आमी सांडता देखून तुमी बावडतान उसारी जाय बावडतान मागी जाय कितेंय तुमच्या मतीक येता थोड्यांनी चिंतलां आसलें मतीन हे सोल्युशन ह्या प्रॉब्लेमाक सोल्युशन ना आज म्हाका कोणी कुमोक करची ना म्हज्या घरांत कित्याक बेसांव ना बेसांवून ना म्हणून चिंतलां एक चिन्नांची अडखळ आसा जावं बरो पातकांची अडखळ आसा जावं बरो वा खंयच्याय तरान आज कसली अडखळ सुम्याच्या बेसांवांक योजनाक आसा तर ती सगळी आमी साडी जाय जेजूच्या नांवान देखून ह्या घडये ती सर अडखळी ते सर योजना सुम्याची न्ही आसली सगळीं ते सांकली तुटो म्हणून आमी मागया तुमचे दोनी हात वयर उबारा सक्रामेंता मुखार भावडतान मागया बरवशान मागया म्हजे उपरांत तुमी सांगा कसलय कसलय कसलीं पातकां ती सवयेचीं आसात राग मोसर क्रोध आंबलीस कामातुराय
आळसाय बिरांत विराराय कसले आसा आमचे एडिक्शन्स आसात खंयच्याय संगतीक आमी आमची भुरगीं कोणी बली जाल्लीं आसा तर तांचे खातीर आमचे हात उबारया सुमया मुखार आनी मागया म्हज्या प्राण सांगा सुमया जेजू सुमया जेजू तुज्या नांवान हांव हरी एक खोट्या आत्म्यांक सैतानाच्या योजनांक पाठ करता सांडता नेगार करता सुमया जेजू तुज्या नांवान रागाच्या क्रोधाच्या अहंकाराच्या आळसायेच्या गर्वाच्या आबलेसपणाच्या कामातुरायच्या पोटार्थपणाच्या हरी एका मोसराच्या बिरांतेच्या भियाच्या विरारायच्या खंतीच्या बेसारायच्या हरी एका खोट्या आत्म्या हांव तुका जेजूच्या नांवान पाठ करता नेगार करता सांडता मुझे तावनो मुझ्या कुटुंबात तावनो भायर सर जेजूच्या पांयां तळा पड तुका केदींस मुझेर मुझ्या घराचेर कुटुंबाचेर अधिकार ना हालेलुया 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 दोन्ही हात वयर बांद स्तुती कर मागा करी एक हालेलुया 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 सगळे जेजूच्या नावान हालेलुया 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 Praise the Lord, mighty God. Worship every healing and deliverance. Hallelujah, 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 hallelujah. Ore papa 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 barakala. Shidar papa shandar barakala barakala Jesus. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise the Lord, glorify mighty God. Worship Lord Jesus, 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 Jesus. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Praise the Lord, glorify mighty God, hallelujah. Worship Lord Jesus, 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 Jesus. मागया सुमयाचे राज आमचे थंय येवन सैतानाचे रासाचे बॉल मोडो आमी सुमयाच्या रगताक मागया सुमयाचे रगत तुझे रगत सुमया म्हाका चिविदा तुमचेरच मागा तुमच्या घरांचेर मागा भुरग्यांचेर मागा ह्या घडये जेजूचे अमोलीक रगत रगतान सुमी आमकां धुवन नितळ करूं सैतानाचे हरी एक बॉळ ताचे हरी एक संधी आमचे दान आमच्या कुटुंबांत पयस वचूं सुमी ताच्या रगतान धुता नितळ आमकां करता लेट्स प्रे तुझे रगत सुमया म्हाका जिवीत दिता तुझे रगत सुमया आत्म्यांतान बागयता तुझे रगत सुमया पाताक धुवन तें काडटा नितळ निर्मळ म्हाका करता सर्वांत तुझे रगत सुमया म्हाका जिवीत दिता तुझे रगत सुमया आत्म्यांतान बागयता तुझे रगत सुमया पाताक धुवन तें काडटा नितळ निर्मळ म्हाका करता अमोलीक तें रगत सुमया मुझे सार अमोलीक तें रगत अमोलीक तें रगत Yes Lord आमचे सरे आगडी सुमया मुझे सार होवी तुझे रगत सुमया आमचे शेया होवी
तुझे रगत पवित्र Sumia amche shnai Sumia amche shnai Egri wortuni hat kaadze cherdora Koniyami amche ris shirap magilya satar we are going to break all curses Hari ek shirap ami mondu ko bataam yagri Jesu chanavan Jesu amche gadir shirap lolo zalo kursar Tasha kudin balidanat raktan kursar mortanam che shiraptane kadle. Let's believe. Patyevya. Chizunam che shirap kadle atara samayam kam chirgalle shirap. Kunyam che virod sukutir pudillas of false judgments. Anyami de shirap kan gelataras. Pamsha kutman kitein devoneum che asadar. Santa de dan kasalim patkag lagon. Kasalai Purvozancha Patkang Lagon Devonevchasa we break in the name of Jesus. Jesus Chanavan Tacha Raktan Sagle Shrap Mon Vadat Anyamchi Santati Amchen Kutma Shirvadi Sadat the Gunami empowered Tan Magya Yagri Kasale Shrap Asatar Jesus Chanavan Amchetam Erani Suktir Dille Kasale Shrap Asatar Samyan Ami Beton Divya Tachanavan Sudkamagyan, Duni Hadam Cheviro Barian, Sumia Chamukar, Konaki Ami Provonchaka, Sumia Cher Diskala, Sumia Cher Patiya, So Shirapam Kason was so, Shisuchakur Sakte Bandi Ami Karias, Muchapran Manas, Sumia Jesu, Sumia Jesu, Tuchanavan, Ave Mucher Galle, Hariek Shirap, Muja Pesa Cher Galle, Hariek Shirap, Muja Kutma Cher, Ave Magalle, Hariek Shirap, Herani Suktir Bidille, Hariek Shirap, Ave Kangelle, Patielle, Hariek Shirap, Purvozancha, Patkag Lagono, Devoniunche, Kasale Shirap, Asatar, Amsha Kutmand, Santate Dauno, Santate Pariand, Devoniunche, Kasale Shirap, Asatar, Sagle, How Santa, Part Karta, Negar Karta, Te Sagle, Vyarth Manono, Pargad Karta, Jesu, Tucha Navan, Mujhe Shrap Galyang, How Bukshita, Tankam Besau Makta, Ave Konai Chere, Shrap Maglatar, Tankam Besau Darta, Sumyan Jesu, Tucha Navan, Ya Gadiye, Sor Besava, Ashirvada, How Zone Geta, Lambauko, Bol Balaike, Hariek, Laukik, Atmik, Besava, How Zorta, Jesu, Tucha Raktan, Makadun Kard, Hariek Shirap, Usun Kard, Tucha Raktan, Mujhe Santati, Nitalkar, Surutauno, Asparyand, Asulyo, Hariek Santati, Kutmacha, Harieka Sandyank, Tun Kard, Tu Nitalkar, Tuja Navan, Sudkadi, Tuja Raktan, Sudkadi, Sumyan Jesu, Kityak, Tu Shirap Kadlai, Anyam Kambachau Kelai, Hallelujah, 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 Duni Hatuban Stutigara, Hallelujah, Hari Ekshara, Jesus, we can send your name to your Navan Smea. I take authority right now. Stand by every curse. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, Lord. send them bound your feet. Smea, in the name of Jesus, I release every blessing. Amche, Amja Kutmanche, Santa Dejer Smea Deva. Hallelujah, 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 Hallelujah.
सुम्याच्या रगत आम्ही मागे आमचेर हरी एक संततीचेर उडास काडा चिव्यांसो मेल्ल्यांसो हरी एक संततीचेर सुम्याचे रगत मागे हरी एक श्रापादान वायटादान सुमी सुडका दिता and he will release every blessing in the name of Jesus. तुझे रगत सुम्या तुझे रगत दुश्मनाता सुडका दिता तुझे रगत सुम्या नव्या जीवन भरता तुझे रगत चिनिये सुसान जैतला बैता मोचे रक्षण सदांच करता. Declare this, दोन्ही हात बांध. तुझे रगत दुश्मनाता सुडका दिता तुझे रगत सौम्या नव्या जीवन भरता तुझे रगत चिनिये सुसान जैतला बैता मोचे रक्षण सदांच करता. अमोलिक तुझे रगत अमोलिक त्या रगता तेलाय म्हाका सुम्या तेलाय म्हाका सुम्या पवित्र पवित्र तुझ्या रगता नितळ तू कर नितळ कर सुम्या अमोलिक त्या रगतान अमोलिक त्या रगतान तेलाय आमकां सुम्या तेलाय आमकां सुम्या पवित्र त्या रगतान पवित्र तुझ्या रगतान नितळ तू कर नितळ तू कर सुम्या. एक रिवोर दोन्ही हात परत एक कोणी काळजाचेर दवरा. पहिला तुम्ही तुमच्या घरान कसल्योय वस्तू आसा तर हाडूंक वता त्यो वस्तू देवाक ताच्या राजाक समान न्हय आसल्यो आमच्या बेसांवा कडेन कळगलच्यो वा आमी आमच्या जिवितांत बावडतान केदळाय सुकोवन खंय गेल्या हांव तर कसलेंय आचार पितीसपण आमी आदारलां तसलें कितेंय आमी घरांत हाडलां वा दवरलां तसलें कितेंय आमी सेवलां तर आज आमच्या बेसांवा कडेन कळ पडल्या तर आमी मागया तें सगळें आमी सांडूंक वता. एक निश्चय करा आनी मुखार आमी तशें करिना तें देवसराचें ताच्या राजाचें जेजूच्या राजाचें न्हय आसलें आमी सांडटा पाठ करता नेगार करता जेजूक समी म्हणून आमी स्विकार करता मानता आमचो आमच्या घरांचो कुटुंबांचो समेस्त आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचो. तर एक निश्चय तुमी करतात तर डिसायड ह्या घडी एक निश्चय करा आज सावन हांव केदेंच म्हज्या बावडतान म्हाका मेळचेर एक संदर्भ कसली परिस्थिती जावन ते अवकाश म्हूण हांव घेता जेजूक साक्ष दिता बावडतान थीर रावता एक बरो निश्चय आनी ह्या खातीर तुमी कितें सांडूंक वतात कितें हाडूंक वतात मतीक हाडा ह्या घडये ते सगळें आमी ह्या घडये मागया जेजूक समर्पण करून मागया जेजूची सुटका सोडून आमकां जाय बेसांवां वळा जाय वळांतलीं बेसांवां आमच्या थंय आमच्या घरांनी आमच्या जाग्यांनी आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यां थंय वळा जाय तांच्या कामांत तांच्या फुडारांत वळा जाय. सो वी सरेंडर एवरीथिंग सगळें जेजूक ताच्या सोमीपणाक आमी म्हणटा टू द लॉर्डशीप ऑफ जीजस आमी सगळें ताका भेटोवन दिवया ह्या घडये. तर आमचे दोन्ही हात परत एक फावटी आमी उबारया सुम्या मुखार जावन एक गुर्त आमचो आमच्या निश्चयवाचो सगळें आमी सुम्यांक दिता म्हणून आमकां आमचीं घरां आमच्या भुरग्यांक सगळ्यांक ते सगळें आमी सांडटा म्हणून आमी ह्या घडये मागणें करया. दोन्ही हात उबारा सुम्या मुखार
मुझे प्रार्थना समया जेसु तुझ्या नावाने ह्या घडये हांवें आदारली हर एक पातका ल्हान तावन आज पर्यंत तुझ्या कुटुंबांत खंयच्याय संध्यांनी मलगड्यांनी पुर्वसांनी आदारली हर एक पातका निसा देवा विरोध भावार्था विरोध जे कितें हांवें केलां आमच्या कुटुंबांत केलां त्या पासत हांव भोगसाने मागता काकूळट मागता समय आमची दया कर काकूळट कर समयांचे ते सगळे हांव सांगता पाठ करता नेगार करता आणि केदींस तशें करिना समयांचे ह्या घडये तुका म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांचो जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आनी आमचे म्हणले जे कितें आसा त्या सगळ्यांचो सर्वांचो सोमी म्हणून सोडवणदार म्हणून काळजांत मानून घेता समयांचे तुझे अमोलीक रगत पवित्र रगत म्हज्या तकलेतावन पांय पर्यंत कुटुंबाच्या सांद्यांचेर म्हज्या घराचेर जाग्याचेर बिझनेसाचेर सर वस्तूंचेर म्हजे म्हणले जे कितें आसा त्या सगळ्यांचेर सर्वांचेर हांव मागोवन घेता समयांचे तुझ्या नावान तुझ्या रक्तान आमचेर आयिल्ल्या अनवरांत पिडेश्रेतावन वायटातावन सैतानाच्या दुस्मानाच्या पासातावन कोणी आमचे विरोध कितेंय केलां जाल्यार माट मंत्रा पितिस्पना आचार चलयला तर समयांचे तांतले तूं आमकां निवार सुडका दी सोडवोन दी तुझ्या नावान सुडका दी तुझ्या रक्तान धुवन नितळ कर पवित्र आत्म्यान आमकां अभिषेक कर तुझी कृपा तुझी बेसांव आमचे दय आमच्या घरांत आमच्या वावरांत मुकल्या दिसांनी आमच्या भुरग्यांत आमच्या हर एका गरजेंत वळाशी कर हालेलुया दोन्ही हात बांद निरंतर स्तुती कर मगा हालेलुया Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Glorify, mighty God. Hallelujah. Right now, Jesus, I bind every spirit. Samyada सगळ्यांच्या कुटुंबात बंद झाले जा. समय आमच्या कुटुंबाचे बेस्ट आवळो. तुझे कृपा आवळो. तुझे राज Thank you, Lord. Maka jividita tujhe rag somya admyatan bagita tujhe rag somya patak dunte karta nidar nirmolta karta tujhe rag somya maka jividita तुझे रग सोम्या अज्ञातान बघता तुझे रग सोम्या पातक दुंते करता नितळ निर्मोल मुका करता
हात उभारे आणि मागे आमच्या कुटुंबामध्ये अमोलिक तेरग सुम्याचे बस आमचे वर्षगादे सोम्या मोजे सार रक्तान सुम्या आमका दोन्ही तळ करू अमोलिक तेरग Yes Lord may all your blessings be released सोम्या आमचे सार पवित्र चरग पवित्र तेरग सोम्या मोजे शेना पवित्र चरग पवित्र तेरग सुम्या आमचे शनै सोम्या आमचे शेना दोन्ही हात बाण हालेलुया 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 Jesus I come against Hallelujah, hallelujah. Lord yes be released Hallelujah, hallelujah. every blessing today Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. एगरी बोल मगाळ भवानी बली आम्ही उभी राहावी आमच्या जाग्याने आम्ही प्रत्येक सुडके खातीर मागलां आम्ही एकामेकाचे हात धरया लागीं आसलेल्यांचे हात धरा तुमी ह्या घडये आम्ही मागया एका मौनान आनी काळजान आज हरी एक पातकाच्या बंदडेत हांव आमी सुडकां मागल्या सम्यान आमकां दिल्ली ती पदवी आमी वापरल्या हरी एक शिराप आमचे जावन आमकां सोनमेचे कदें जेजूच्या नांवान ते शिराप खान सुम्याची बेसांव आमी मागल्या कितेंय देवोण येवचें आसा ताजे दान सुम्यान आमकां सुडका दिली दोळस जायती कृपा व्हडल्या थोड्यांक काम नातल्लें आज सुम्यान तें काम तुमकां खंडीत मुखला दिसांनी तें काम तुमकां मेळटा आनी तें जारी जाता थोड्यांक पुडराची कंत आसली सैरीक ना पुडराची कंत दोसली थोड्यांक भुरग्यांचें देणें नातलें सुम्यान जायती कृपा वळयल्या ताच्या नांवान रक्तान आमकां धुवन नितळ करून आमचे थंय कसली अडखळ आसली ती सगळी काडल्या सुम्यान कित्याक आमी मागलां एका मौनान काळजान ह्या घडये दोळे धांपा क्लोज युअर आयज आमी दोगांनी एका मनान मागल्यार मागिल्लें दिता म्हूण सुम्यान सांगलां कितें तुमकां आज गरज आसा तुजी गरज कितें सुम्याक कळीत कर ह्या घडये Ask and you shall receive. खंडीत समितीचारी करता तुजी मात न्ही कोणाचे तुवें हात धरले त्या भावा खातीर भयणी खातीर माग हर एक बेस समाजाच्या कुटुंबान वळचे खातीर ताच्या संततेन वळचे खातीर ताच्या घरांत त्यो वळचे खातीर ताच्या हर एका गरजेंत वळचे खातीर कसली अडखळ आसा ती जेजूच्या नांवान पयस वचे खातीर आनी आज तुका तेजून पदवी दिल्ली आसा Release, activate your faith. तुझ्या भावार्थान तुका दिल्ली पदवी वापर आनी त्या पदवेन त्या भावार्थान आमी आमचे धरलेले हात वयर उबारया सगळीं वयर उबारा वयर उबारून एका मनान काळजान मागा There'll be mighty blessings and healings today. There'll be mighty deliverance in the name of Jesus. The prayer of agreement will set everything right. देखून दोन्ही हात बांद दोळे धांपून निरंतरी थोडो वेळ मागया Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus Chanavan, use your daughter, release the blessing. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus Chanavan, I mean, Maktam Eka Moran Karzan. There be mighty blessings today, mighty healings and deliverance in your name. Release. Lord, in your name, we release every blessing, every healing. Hallelujah, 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 hallelujah. Pray, Lord.
Hallelujah, bless, hallelujah, heal, hallelujah. and deliver. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sanctify. Hira babrika, Hallelujah, shababa, hallelujah, rukha hallelujah. baba, Thank you, shandar Lord. bare karabala rukala Hallelujah, Jesus. hallelujah. Thank you, Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. hallelujah, Thank you, Lord. Thank you, Lord. hallelujah. Praise Thank you, you, Lord. Lord. Glorify, Hallelujah. mighty God. Praise you. Glory Worship, to Lord you. Jesus. Hosanna, Thank you, Jesus. Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, Praise you, hallelujah. Lord. Glorify. Thank you, Jesus. Mighty God. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah. Praise Hallelujah, you, hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah, Urar hallelujah. baba, shandar Mighty bare are you, karabala rukala Jesus. Jesus. Hallelujah, Thank you, hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Let Thank you, there Lord. be Thank you, Lord. healing, let there be Praise you, Lord. blessing, Glorify, let there be mighty God. deliverance in your name. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Ira baba rikala bare duka. Shik baba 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 rikha baba. Shidar baba shandar bare karabala rukala Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Glory, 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 glory. Warika baba baba baba. Shibarika. Shandar bare karabala rukala Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Glorify, mighty God. Worship, Lord. Where Baba, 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 Baba. Here, look at Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Glorify, mighty God. Worship, Lord Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Glorify, mighty God. स्तुति करें आमीन दोनी हाथ बांध ताली बड़ों स्तुति करें जेसु जेसु चनावा ताली बड़ों स्तुति करूया आम्ही स्तुति करूया देवा बापाची स्तुति करूया स्तुति करूया आम्ही स्तुति करूया देवा बापाची स्तुति करूया महिमा दिव्या कमी महिमा दिव्या देवा बापा कमी महिमा दिव्या महिमा दिव्या कमी महिमा दिव्या देवा बापा कमी महिमा दिव्या हालेलुया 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 स्तुति करूया आम्ही स्तुति करूया येशू ख्रिस्ताची स्तुति करूया स्तुति करूया आम्ही स्तुति करूया येशू ख्रिस्ताची स्तुति करूया सगळी मेल्या आम्ही स्वागत करूया येशू ख्रिस्ताची स्तुति करूया सगळी मेल्या आम्ही गीता गाऊया येशू ख्रिस्ताची स्तुति करूया हालेलुया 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 स्तुति करूया आम्ही स्तुति करूया पवित्रात्म्याची स्तुति करूया स्तुति करूया आम्ही स्तुति करूया पवित्रात्म्याची स्तुति करूया लागी सरया ताका स्वागत करूया पवित्रात्म्याची स्तुति करूया लागी सरया ताका स्वागत करूया पवित्रात्म्याची स्तुति करूया हालेलुया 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 ईर बबरे कलवरे द गशंदर वर करवले द कल जीजा थैंक यू जीजा थैंक यू लॉर्ड प्रेज लॉर्ड ग्लोरी एंड माइटी गॉड हालेलुया वर्शिप लॉर्ड जीजा ईर बबरे कलवरे द शंदर वर करवले द कल जीजा जीजा थैंक यू जीजा थैंक यू लॉर्ड प्रेज लॉर्ड ग्लोरी एंड माइटी गॉड हालेलुया वर्शिप यू लॉर्ड जीजा आराधना का पापा आराधना का जीसस आराधना का पवित्र आत्मा महिमा का पापा महिमा का जीसस महिमा का पवित्र आत्मा अगलब्ध का पापा अगलब्ध का जीसस अगलब्ध का पवित्र आत्मा जय जय का पापा जय जय का जीसस जय जय का पवित्र आत्मा होसाना का पापा होसाना का जीसस होसाना का पवित्र आत्मा त्रिएक देवाक जाऊं दी घडी घडी सर्व पदवी मान महिमा स्तुति आराधना तानी सदा सर्वदा हालेलुया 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 Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तळी पडून सुखमेर गांदिल्या बोवास विशेष कृपा विशेष सुडका समय आमकां आमच्या कुटुंबाक आमच्या घरांक संत देख फावो केला. Amen. There will be mighty healings आणि मस्त बेसवा तुमकां तुमच्या मुखल्या दिसांनी तुमकां कळी जातात. How he has released ताच्या नांवान आमी मागतना रक्तान मागतना आमी पदवी घेवन वापान मागतना सुम्यान आमकां बेसांव वतल्यान सुम्याक सांवरगां. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवाचे आशीर्वाद आमी कान घेवया. सगळीं तुमच्यो गरजो कितें आसा त्या सक्रामेंतांनी आसल्या जेजूक भेटोवन दिया. तुमची कुटुंबां तुमची घरां तुमच्या प्रत्येक जावन सांगता जियोवची हर एक समर्पण करून दिया. तुमच्या दुस्मानांक ह्या वेळार मागा तांकां बेसांवां मेळच्या खातीर. प्रत्येक जावन तुमी खंयचो वावर जेजूचो आशिर्वाद कान घेया. तुमच्या वावराचेर तुमच्या फायनान्साचेर तुमच्या घराचेर तुमच्या आत्मीक जिविताचेर प्रत्येक जावन आनी लौकीक जिविताचेरय देवाचें दराळ आशिर्वादां आमचे समेस्तांचेर देवण येवं दी. आनी प्रत्येक जावन हे रितीर दिवंक आयिल्ल्या मानदेव फादर अनिलाचेर आनी आमच्या सगळ्या पंगडाचेरय देवाचें दराळ आशिर्वाद हांगा ऑर्गनायज करचें टीम आसा त्या टिमाचेरय वॉलंटियर्स आसा तांचेरय हांगा विनवणेचें मागणें करचें इंटरस्टेशन टीम आसा तांचेरय आनी आमचे विनवणेचें टीम तुमच्या खातीर सदांच मागते आसा तांचे खातीरय हर एकल्यांचेरय देवाचें दराळ आशिर्वादां. आनी प्रत्येक जावन काल दान दिल्ल्या हर एकल्यांचेर आज दान दितल्यांचेर फाल्यांय दान दितल्यांचेर हांगाचो खर्च सगळे पळयतल्यांचेर सगळ्या स्पॉन्सरांचेर देवाचें दराळ आशिर्वादां पडोवन दी म्हणून ह्या वेळार मागया. विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगा सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय रास करताय सासनाच्या सासना. आमच्या तकलेपा गावन देवाचे आशिर्वाद आमी घेवया. आज आमकां सगळ्या बंदरांतल्यान जेजून सुटका दिल्या. एक गट्ट थाळयो पेटचे आमचें काम जावन आसा जेजूच्या. गट्ट ताळयो थँक्यू जेजू.